सुफालम फाउंडेशन आणि स्वरूप एंटरप्राइजेस हांणी आयोजित केल्या वर्णोळ्या हंगाच्या बायला दिसाच्या उत्सवाक प्रवीण आर्लेकर हाजर रावलो. तातून सिद्धीजीत आरोळकार, एडीई उमा भारत बागकार, प्रिया टंकसुली, सोनिया हरलंकार, प्रशिधा नायक, ज्योत्स्ना सतरदेकर, अनुराधा अनिल करंबैकर, सुजाता तोरासकर, निमिषा पाळ, स्वाती मालपेकर, स्मिता गावकार, अजित गावकार, दीप श्रीमलकार आणि करुणा वीरेंद्र सोनावाडी. म्हाका खूप स्ट्रॉंग फाउंडेशन आसा तेका लागून इतली बायलां हांगासर दिसता. तेंच्यांनी जी मेहनत घेतलेली आसा ते म्हाका दिसता हांगासर फळ दिसता. ही मेहनत तुमी आतां घेवपाची खूप गरज आसा. तेंच्यांनी आयज 100 जाणांचे हात धरले जाल्यार तुमी आज 1000 लोकांचे हात धरपाची गरज आसा. जे आयज ही तेंच्यांनी फाउंडेशन जे आयज आमचे सुफालम फाउंडेशन हेंच्यांनी ही एक महिला कशी सक्षम आसची आनी ती कशी फुडें सरची कित्याक म्हाका खबर आसा पेडण्याच्यो सगळ्यो महिला ज्यो खूब आमी जे फुडें आसात जे आयज आमी गव्हर्मेंट आयज आमकां महिलांक लागून बरो सपोर्ट दिता. तशेंच जे ग्रुप्स आसात तांकां चडशे स्किमी गव्हर्मेंटाच्यो घेतात ती. ताका लागून म्हाका दिसता ज्यो आयज हेंच्यांनी हो प्रोग्राम घडयला तो म्हाका दिसता खंय तरी तुमकां बेनिफीट जातले. हेतून तो बेनिफीट तुमी करून घेवचे कित्याक आयज तेंच्यांनी 100 लोकांचे हात धरला जाल्यार तुमी तांकां ते 1000 लोकांचे हात दिवचे जाल्यार तेंचे सक्सेस जातले. तेंचे फाउंडेशन जे आयज तेंच्यांनी आपले सगळे जाण हांगासर उपस्थित आहात तांकां पळोवन खूब उमेद दिसली कित्याक जे आयज तेंच्यांनी फाउंडेशन स्ट्रॉंग केल्लें आसा जाल्यार तुमी तांकां सपोर्ट दीत जाल्यार आनीक स्ट्रॉंग जातले. ताका लागून हांव सांगूंक सोदतां जी महिला आहा जे आयज तेंच्यांनी म्हाका दिसता हे प्रोडक्ट काडलेले आसा ते तुमकां ऑलरेडी तेंच्यांनी सगळे सांगलेले आसा आनी एक्सप्लेनूय करतले ती. जे प्रोडक्ट आहा ते तुमी तेजो म्हाका दिसता गांवांनी तुमी जे प्रोडक्ट हे ती दितात त्या प्रोडक्टाची एडवर्टायज जावपाची खूब गरज आसा जाल्यारूच ते प्रोडक्ट खपतले. ताका लागून हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदतां जी महिला आसा आयज महिला आमच्यो पेडण्यान जे आयज काम करता जे आयज हांवें बी बरें बरो आयज महिलांक लागून महिला दिन केल्लो त्या टायमार हांवें म्हाका दिसता कितलेशेच महिला पेडणेसून भायर सरल्यो आनी ते पळोवन दिसता की महिला आमच्यो खंयसरूच फाटीं ना, खूब फुडें आसा. ताका लागून सगळ्यांनी अशें फुडें रावचें. एक आपल्या संवसाराक ज्यो घोवाक एक आदार मेळटा ताका लागून तुमी फुडें रावन तुमच्या घोवाकूय सपोर्ट जातलो तशें तुमच्या भुरग्यांक फुडें शिक्षणाक जाल्यार ताकाय सपोर्ट जातलो. ताका लागून तुमी अशें फुडें रावची. खंयसरूच हांगासर लजपाचें ना. जे आयज हे तुमी तुमच्या स्वता आपल्या पांयार उबे रावन करता हेतून लज कसलीच ना. ताका लागून सगळ्यांनी भायर सरून ह्या फाउंडेशनाक तुमी बरो सपोर्ट दिवचो आनी हे फाउंडेशन बरें सक्सेस जावचें म्हणून म्हाजो तांकां आशिर्वाद